मुख्यमंत्र्या कडेन आनी व्हड राजकीय फुडाऱ्यां कडेन आपले बरे संबंद आशिल्ल्याचो दावो करपी आयआरबी कॉन्स्टेबल सस्पेंड. आपल्या वाटेक आयल्यार काणकोणा ट्रान्सफर मारपाची ताची ताक आशिल्ल्याचें उलयतालो. भयणीचो मुख्यमंत्र्या कडेन खंय फावर आसा. ट्रान्सफर ऑर्डर आउट जावच्या आदीं एकलो ऑफिसर आपल्याक धाडटा म्हूण दावो. डीवायएसपी, एसपी सारक्या अधिकाऱ्यांच्यो खंय तो डायरेक्ट मुख्यमंत्र्या मेरेन वचून ट्रान्सफरी मारतालो. ऑडियो व्हायरल जातनाच खात्याची त्या कॉन्स्टेबलाचेर एक्शन. हे डीवायएसपी, हे मॅडमी काडपी मनीस कोण खबर आहा मरे तुका? हो बोंड आनी कोणाचोच भितर हात ना. तुका डायरेक्ट सांगता, एक भुरग्याचो हात ना. ते स्पोर्ट्स सेल सारकें साफ केलें. आतां तूं जेन्ना सगळें थारलें न्हू, काडून सगळें थारलें, आख्खें स्पोर्ट्स रिलीव करून हाडलें क्रिकेटी आनी फुटबॉलाक. बाबा सो एन सो मनशाच हेड कोचाचें हें येयलां कळ्ळें. आतां पळय, तुजें खंयसून फोन येयलो कित्याक ती सुद्दां डिटेल मेळ्ळी. हांव स्वता मरे सीएमाच्या टेबलाचेर बसलो जेन्ना तुजो कोणा कडसून फोन येयला कितें येयला न्हू. म्हाका स्वता सीएमान सांगलें, भयणा न्हू महिला अध्यक्षाची मरे, साखळीची मरे महिला अध्यक्षाची ही मेन केला न्हू आख्खें ते म्हाजे भयणी उद्देशी केलां. पळय हें कितें जालां न्हू, म्हाका स्वता सीएमान सांगलां. कितें खबर आहा, पळय तुमी दोगूय कितें तें मेवून रावा. कानावडे म्हाजो सारको धवण म्हाज्या घरांतलो फॅमिली मेंबर, निलकण म्हाज्या घरांतले आमचे सारके वोटी सगळे तेका. हांव हांवें जर सारकी जीत घेत न्हू, हांव हे स्पोर्ट्स सेलच मरे दयणा करून वयतलो स्पोर्ट्स सेलाची. तें तुका सांगता की म्हाजे कडेन कॅपॅसिटी आहा. तुका सांगू, विल्सन साहेबाची ऑर्डर म्हाका तेणी केन्ना धाडलेली खबर आहा? तुषार साहेबान आउटवर्ड करिनासतना म्हाका ऑर्डर धाडलेली. फुडें वयर सगळें कितें जालें जाल्यार आपल्याक सांग म्हणून. सीएमान म्हाका हें उतार दिला जाल्यार आपल्याक सांग. तेका आपूण काणकोण ट्रान्सफर मारिना जाल्यार आपली तूं आपल्याक आपली भयण न्हू म्हणून सांगला. हें उतर म्हाज्या भयणीन म्हाका दिलें. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.